Hello, I'm Tanu and you're watching in Goa News. Chief Minister Pramod Sawant has pointed to a collective failure in Shirgaon stampede incident, citing the temple committee's non-cooperation and poor coordination with the police. He also criticized the local panchayat for issuing NOCs to stalls without proper planning or standard operating procedures. The police investigation into the tragedy remains ongoing. पयलीं म्हणजे ह्या हातूंतल्यान जे अशा पद्दतीचो स्टॅम्पेड हाज्या पयलीं गोंयांत केन्ना जावंक नासलो, हाज्याय फुडें जावचो न्ही देवाच्या कृपेन. हाज्या खातीर एडमिनिस्ट्रेशना कडल्यान सगळी काळजी ही घेतले. ताजेर परत हांव लास्टाक येता. ह्या स्टॅम्पेडाच्या दरम्यान 6 जाणांची डेथ जाली आनी 100 लोक हे इंजर्ड जाले. डेथ जाल्ल्यांच्या 5 जाणांच्या घरा कडेन हांव पावलो, फक्त एकट्याच्या घरा कडेन हांव पावूंक ना. जे हॉस्पिटलान आसले तांची सगळ्यांची खबर हांवें घेतल्या. आतां 21 जाण गोवा मेडिकल कॉलेजीत आशिल्ले, 18 जाण भितरले डिस्चार्ज जाले, 3 जाण अजुनूय एडमीट आहा, 2 जाण रिकवर जाल्या बऱ्यापैकी. एकट्याक फक्त निमोनिया आसा, तोय बी रिकवर जातलो. गोवा मेडिकल कॉलेजचे सगळे डॉक्टर्स आमची तेंची बऱ्या पद्दतीची काळजी घेता. आमी डेथ जाल्यार तांकां 10 lakhs रुपीज थोड्याच दिसाच्या भितर तांकां दितले. इंजर्ड जे हॉस्पिटलान आशिल्ले ते चड इंजर्ड आशिल्ले तांकां 1 लाख रुपया दिवपाचो आमी डिक्लेअर केला. तोय 1 लाख रुपया आमी तेंच्या सगळ्यांच्या घरा कडेन पावयतले. हो इन्सिडंट पयल्यात पयली ओवरव्यू ऑफ द इन्सिडंट हे घेता आसतना तो इन्सिडंट खंय जालो थंय जर पळयत जाल्यार ती देवाची तळी ते होमखंड आनी तो ड्युरींग द पीक अवर्स आनी तेंचे पीक रिच्युअल्स म्हणजे जेन्ना पर्टिक्युलरली धोंड न्हावन तळयेंतल्यान एकदम होमखंडा कडेन वता धांवन ह्या वेळाचेर आनी त्याच वरांचेर थंयसर जालो. तेजी इमिडिएट कॉज आमी पळयल्या उपरांत तसो जर पळयत जाल्यार तो एक म्हणजे ओवर क्रावड, नॅरो बारीक आशिल्लो आनी स्लोप पाथवे. ओके, हेका लागून तो चड क्रावड थंयसर जालो किंवा चड मोठ्या प्रमाणांतली गर्दी जाली, वर्सन जालो तो. आमी पळयताले लॅक ऑफ इफेक्टीव क्रावड कंट्रोल आनी जो युनिडायरेक्शनल मुवमेंट आशिल्लो तो थंयसर एक प्लॅनिंग वेवस्थीत दिसूंक ना. थंयसरली रोड सायडींतली स्टॉल्स जी कॉम्पॅक्ट आशिल्ली तितून करून रोडाची विड्थ आनीक कमी जाली. खरें म्हणजे रोड आनिकूय हें जावपाक शकतालो, तो तेंचो रस्तो जो तो कमी जालो. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार काही धोणांनी तेंचो बिहेवियर जो आहा पळय न्ही, संयम पाळपूय हें गरजेचें आसा. हांव मुद्दामून काही धोणांनी म्हटलां हांवें, ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द हांवूय सगळ्या धोंड आनी देवी लयराईचो भक्त, बट प्रत्येकान तेजी हें दवरप गरजेचें आसता. ही स्टॅम्पेड जी जाली ताका मुळात ताजी फॅक्ट फायंडींग कमिटीन ते एक टेम्पल कमिटी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट पोलीस, विलेज पंचायत आनी क्रावड बिहेवियर अशा 5 हातूंतल्यान डिवायड केल्ले आसा. आनी ही कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आसा. हांवें जेन्ना म्हटलें तेन्ना टेम्पल कमिटी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना टेम्पल कमिटीनूय बी म्हणजे ज्यो एडमिनिस्ट्रेशनाक कॉपरेट करपाची गरज आशिल्ली. आमी देवी लयराईचें पावित्र्य, धोंडांचेंय पावित्र्य हें जरी म्हटलें आसत जाल्यार आमकां लोकांचो जीव तितकोच म्हत्वाचो आसता. बट तांच्यांनीय बी आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनान सांगलेल्यो गजाली सगळ्यो टायम टू टायम फॉलोय करपाक जाय आशिल्ल्यो. जितकें कॉपरेशन जाय आशिल्लें हें तितकें कॉपरेशन्स तांच्या कडल्यानूय मेळनाशिल्लें किंवा ते स्वताय बी क्रावड कंट्रोल करपा खातीर खंयसरूच तांच्यांनी फुडाकार घेवंक नाशिल्लो. ज्या वेळाचेर तांकां सजेशन्स वेगवेगळी दिल्ली की ज्या बाबा बॅरिकेड्स घालुया किंवा बाकीचें कितें, हेंय तेंच्यांनी थंयसर आयकूंक ना. दुसरी गजाल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन्स हांच्यो कंटिन्युअसली मिटिंग्स ह्यो जाल्यो, बट ज्या पद्दतीचे एनफोर्समेंट सेफ्टी मेजर्स तेंच्यांनी घेवपाक जाय आशिल्ल्यो तितक्या पद्दतीच्यो कदाचित तेंच्यांनी थोडोसो थंयसली इतकी वर्सां जात्रा चलता आनी थंयसल्यो देवी आनी तेंचें पावित्र्य हें लक्षांत घेवन तेंच्यांनी तितक्या मोठ्या पद्दतीचें एनफोर्समेंट जें आसा पळय न्ही, ही थोडीशी तेंच्यांनी तांची थोडीशी हलगर्जीपणां आसा. आमी जें म्हणटा की तांच्यांनी भारतीय न्याय संहिता 2023 हाज्या अंडर लिगल हे म्हणजे तांच्यांनी वचूंक जाय आशिल्लें, बट रिलिजियस सेन्सिटी लक्षांत घेवन तांच्यांनी तें करूंक ना. म्हणून डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनूय बी हेच्या खातीर जबाबदार आसा.
डिस्ट्रिक्ट पुलीस तांच्यांनी ज्या पद्दतीचो पुलीस फोर्स थंय डिप्लॉय करपाक जाय आसलो खरें म्हणजे फाटले फावटीच्या पेक्षाय चड केल्लो बट स्ट्रॅटेजीक डिप्लॉयमेंट ज्या ज्या जाग्याचेर जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना. तांच्या कडल्यान व्हेरी पुअर कॉर्डिनेशन्स आमकां दिसून आयले कारण तांच्यांनी ज्या पद्दतीचे वॉच टॉवर किंवा ड्रोन्स ज्या ज्या जाग्यार घालपाक जाय आशिल्ले आनी कॉर्डिनेट करपाक जाय आसली गर्दी ज्या जाग्यार आसा ती गर्दी कंट्रोल करपा खातीर ते कमी पडलेले आसा. विलेज पंचायतीन खरें म्हणजे एनओसी स्टॉलांक इश्यू करता आसतना तेंच्यांनी लायटीक आनी एका स्टॉल एलोकेशन्स हे कमिटी करता बट तेज्यो एनओसी दिवपाचें काम लायटी खातीर ही पंचायत दिता. तेंच्यांनी सरसकट खंयसरूच तेंच्यांनी मात्तूय येवनूय प्रॅक्टिकली पळोवंक ना. एनओसी डायरेक्टली दिवन सोडल्या. मागीर तो सेक्रेटरी आसतलो किंवा सरपंच पंच आसतलो तांची ती जबाबदारी आशिल्ली खंय स्टॉल दिला आनी कितें आनी ताका एनओसी दिवप काय ना लायट घेवपा खातीर हेंय तेंच्यांनी पळोवंक ना. क्रावड बिहेवियर म्हणटा आसतना हांव परत एकदां म्हणजे थंय आशिल्ले लोक आनी धोंड म्हणजे धोंडांचे पावित्र काही धोंड हांवें मुद्दाम परत एकदां म्हणटा आसतना काही धोंड ह्या सगळ्या जाणांनी तेंचे पावित्र सांबाळटा आसतना म्हणजे गर्दी आसताच बट त्या गर्देंतल्यानूय बी लोकांचो जीव म्हत्वाचो आसता तें सांबाळप हें गरजेचें म्हणून हांव ही कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आसा. तो सगळे इतके लोक जे आहा पळय हे जबाबदार आसात. त्या कमिटीन आमकां काही रिकमेंडेशन्स दिल्या म्हणजे इट इज एन आमी एकाउंटेबिलिटी आनी रिफॉर्म्स हाज्या फुडें ताजी डिटेल इन्क्वायरी आनी इंडिविज्युअली रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करपा खातीर पुलिशेंत अननोन केस FIR फायल केल्ली आसा. हाज्या एका जबाबदार कोण ताजी पुलीस वेगळी इन्क्वायरी करतलेच ते आपल्या परीन करीत आसा पण हातूंतल्यान ती फिक्स करची अशेंय म्हटलां.